सगळ्यांक खबर आसतले देव बोगदेश्वराक नमन करून आयज आमी जे फॅमिली लड फंडांतून जे काम घेतलेले आसा हे देवस्थानाक लागून ते आमचे म्हणजे पेवर्स घालपाचे, कित्याक हे जाग्याचेर तुमी पळयतात ते आमचे देवस्थान आसा, हांगा पेवर्स नसल्या कारणान हे काम घेतलेले आसा पेवर्स घालपाक लागून. आनी हे पेवर्स घालपाचो जो एस्टिमेट कॉस्ट आसा तो एक आमचो 26 लाखाचो आसा, 26 lakhs, आनी ते एक म्हयन्या भितर ते कंप्लीट करून दिवपाचे आसा. ते कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगा आसा. त्याच प्रमाणे आमचे PWDचे रोड सायडीचे अमित बोरकर तसोच प्रवीण हे दोग जाण आमच्या बरोबर आसा. आयज बोगदेश्वर तुमकां खबर आसतलें एक जागृत देवस्थान. आयज आमच्या आख्ख्या मुरगांवचे लोक तशेंच आमच्या आख्ख्या सड्या वयले लोक, आमच्या बोगद्या वयले लोक हे देवाचेर खूब श्रद्धा आसा तेंची, आनी सगळे जाण आपले जे मनोकामना आसा ते हांगा देवा कडेन येता आनी खूब जाणांची कामां जाल्लेली आसा. आयज खूब खुशी भोगता कितें जे MLA लँड फंडांतसून हे जे पेवर्साचें काम आसा ते आमी हातांत घेतलेले आसा, जे एक म्हयन्या भितर आमी ते कंप्लीट करतले. तशेंच तेंची सगळी कमिटी बरोबर, अध्यक्ष तेंचे वांगडी सगळे जाण हांगा आमच्या बरोबर आसा आयज. आनी जेंच्यांनी हे खूब त्रास जातले म्हणजे आमकां कशें आसा, हांगा पेवर्स नसल्या कारणान आमचे ग्रासाक आनी फातराक लागून खूब त्रास जातले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हांगा प्रोग्राम आमचे खूब जाला. हालींच आमचो पयरूच वाडवाल जाल्लेलो आसा, तेन्नाय आसा. तेन्ना एक पेवर्साचें बरें जालें जाल्यार एक बरें ब्युटिफिकेशन जातलें हांगा, आनी तेच्या लागून लोकांकूय हेजो फायदो जातलो. जे भक्तगण हांगा येता देवा कडेन जे पांया पडपाक तेंकां. सो हे काम सुरू केलेलें आसा. मागता कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन एक म्हयन्या भितर हे काम पूर्ण करून दिवचें अशें, आनी असोच देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो अशें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक हांगा परत एकदा धन्यवाद म्हणटा. सगळे तुमी येयल्या कारणान सांगता की आयज आमचो लाडको MLA आमदार शंकर आमोणकर आनी आयज आमची जी सांगता ती कामां केल्ली आसा, आनी आमच्या बोगद्या आशिर्वाद त्याच्या फाटल्यान सदां आसचो, आनी आमी तेच्या बरोबर आसचे अशें हांव देवा कडेन मागता. बोगदेश्वरान ताका आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी अशीच कामां आमची करून दिवची म्हाज्या महाराजान. हांव देवळाचे मेंबर आहा आनी आमच्या पात्रांक सांगला ते अर्दे खबर सांगल्या, पूण हे देवूळ बांदलेले पूण ताका उदक नासलें. आतां हे 4 वर्सां पात्रां जिखून येयला आनी ते नळ दिला आमकां. ताबडतोब आमचो केशव खवणेकर आहा तो फुडें सरोन ताणें आमच्या पात्रां कडेन नळ घेतलो. लास्ट आतां वॉशरूम बांदला आनी आतां पेबल्स घालतलो. हांव म्हणटा असोच आमोणकार शंकर आमोणकर आनी 4 फावटी निवडून येयला पूण